ताजे खातीर सरकारान हें केलां तें तांचें अभिनंदन करूं येता. पुणून दुसरो प्रश्न येता तो 4 दिसांचें सेशन इफेक्टीव तातूंत मदीं वंदे मातरम फाल्यां तो टेस्ट करप हावजाचो हें BJP कशेंच सोडून अकावंट न्ही. जी प्रथा जाल्या ती सोडून फूल बजेट सेशन मार्चान घेतलें ताजे मागीर सप्टेंबरान एक 2 दिसांचें घेतलें आनी इलेक्शन करतले. सो बेजिकली सरकाराक आपली स्क्रुटिनी जावची न्ही, एसेंब्लीन प्रश्न लोकांनी विचारचे न्ही आनी आपलें जें कितें सगळें गोड बंगाल चलयल्या पळय सगळें करप्शन सगळें आसा हें एक्सपोज जावचें न्ही आनी हें जायनासतना इलेक्शन करचें हें सरकाराचो प्लॅन आसा. आतां म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां येतना हांगा सेशन लायतले. जिल्ला बदलून कशी जाली सारकें नव्या वर्साचे जेन्ना क्रिसमस सिजन आहा तेन्ना जिल्ला बदलून ताकाच करून सो ती स्ट्रेटजी तांची आसा ही म्हाका सारकें रिलायबल इन्फॉर्मेशन आसा. सरकार पक्षान सांगचें की हे फोट उलयता. सुभाष शिरोडकरा विचारलें ते म्हणटा आपूण 40 वर्सां जालीं पॉलिटिक्सान एक्टिव्ह पॉलिटिक्सान पूण अशें केन्नाच जालें ना की इलेक्शन प्रिपोन्ड जालां बी म्हणटा. ते म्हणटा चुकीचें हें म्हणटा. सुभाष शिरोडकरान 40 वर्सांनी कितले सेन्सस जाल्ले सुभाष शिरोडकर सांगता ते जावचें ना म्हणून हय स्टेटमेंट दिलें. स्टँड घेवन ही इज नॉट द रायट मॅन. ही इज नॉट लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मिनिस्टर. दॅट मीन्स ही डजंट नो हीज जॉब. हें उलोवंक शकता उत्तर दिवंक शकता लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मिनिस्टर. सुभाष शिरोडकर दिवंक शकना. म्हादयचे पयलीं पळय म्हणून सांग खंय पावलें तें उदक तें ताचे पयलें इट शूड बी हीज कन्सर्न नॉट गिवींग आन्सर्स लायक दीस. तो बेजार जालो आसलो आमी शिरोड्या बी गेल्ले म्हणून. डिसेंबरान इलेक्शन वंदे मातरम अशें पळय हांव की पयले क्वॉर्टर 2017चा सेन्सस जावपाचो आहा. कायद्या प्रमाणे सेन्ससाचे 3 म्हयने पयलीं हे इलेक्शन घेवंक मेळना म्हणटकच ते डिसेंबरान घेवचेच पडटा तांकां अशें म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन आसा. आतां हें नाकारपाक मुखेलमंत्र्यान करूं येता, स्पिकरान करूं येता, नाजाल्यार लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मंत्र्यान हाजें उत्तर दिवप आसता. वंदे मातरमाचेर डिस्कशन जावपाचो कितें मत कितें इश्यू वंदे मातरमाक 150 वर्सां जाता आनी बंगालाक ह्या वर्सा इलेक्शनां आसा. बरयल्ले ते बंकिमचे सो तांकां बंगाला खातीर ते सगळ्या कडेन ते गाजोवपाचें आहा. लोकसभेक आनी राज्यसभेक डिस्कशन जालें. आतां तुमच्या हावजांनी 2 कडेन हरियाणा आनी उत्तर प्रदेशान डिस्कशन जालें. हरियाणात काँग्रेसीच्या आमदारांक ऑपोजिशनाक भायर काडलें, सस्पेंड केलें वंदे मातरम आनी मागीर ते म्हणटात की तुमी सगळे एंटी नॅशनल कोण ऑपोजिशन एंटी नॅशनल हें म्हणपाक ते सोदतात. आमी ताका उत्तर दिता हांव पार्टिसिपेट करतलो ते डिबेटाक आनी मागीर ते भाशण मागीर विचार प्रतिनिधी गोंयची मागणी आसा पटनागी आनी इनफ इज इनफ. तुजें मत कितें? The voice for Coin.